आमची अपोलो फार्मसी आसा न्ही सिंडिकेट बँके कडेन फाटल्या 8-10 दिसां पयलीं आमी हांगा रस्त्याक होणके पडलेले व्हडले आनी फाटल्या दिसांनी हांगा उदक पावसान भरलेले. हो व्हिडिओ हो तुमकां खबर आसतलो. हो रस्तो जो आसा न्हू गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे अंडर जावं म्युन्सिपालिटी कडेन आसूं किंवा PWD कडेन आसूं दोगांकूय पडटा. हांगा आमचे सगळे लोक हांगा गाडयो पार्किंग करतात. व्हडले व्हडले होणके पडलेले तेन्ना फाटल्या दिसांनी आमी सांगलेलें आमी पुरता म्हणून. आयज जे सांगलेले हे लेडीन जितले होणके आहा ते आमी पुरलेले आसा आनी आमी ह्या सरकाराक जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकाराक सांगूंक करता की हांगा फाटल्या दिसांनी आमी आयकलेले की 32 कोटी का 33 कोटी म्हापसा शहराक सँक्शन केलेले आसले. सो आतां म्हाका खबर ना भितरले कितले पयशे सरकारान मोडले ते. आता हेजे फुडें पावस सोंपना फुडें सरकार आतां खबर आसा न्ही की इलेक्शन लागीं तोंडार पावला आनी 5 वर्सां सोंपल्या उपरांत लोकांक फक्त दाखोवपाचें आहा की आतां आमी हे रस्ते सुळसुळीत केले आनी गुळगुळीत केले म्हणून. 5 वर्सां लोकांनी त्रास करपाची आनी इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता 2 म्हयन्या पयलीं हे सगळें काम करपाची ही सगळी संवय जाल्लेली ह्या सरकाराक आनी हांगासरल्या सगळे राजकारणी जे आहा तांकां. पूण आयज ते लोकांक जे त्रास जाता 5 वर्सां लोकांनी त्रास काडपाचे. आतां हे म्हापसा शहरान आनी म्हापसा म्युन्सिपालिटीची एरियेन ज्या ज्या जाग्याचेर होणके पडलेले आसा ताका हांव सरकाराक हांव फक्त 4 दिसाचो टायम दिता. हांगासरल्या मनशांक सुद्दां हांगासरले लोकप्रतिनिधी जे आसा आनी आपूण BJPचे अंधभक्त म्हणणारे आहा न्हू तांकां आमी फक्त 4 का 5 दिसाचे टायम दिता. जर हेंचे कडेन जायना हांव फक्त रबल सोलिंग करतलो आनी तेजेर कास्टल मारतलो रोलर मारतलो आनी हांव हांगासरल्या लोकांक तेतूंतसून खड्ड्यासून हांगा सुटका दिवपाची प्रयत्न करता. पूण ही हांकां संवय जातली आमी जर केली हे म्हणटा हांकां कितें पडलेलें आहा. आतां हे सरकारान हे कॅमेरा बसयलेले आसा. कॅमेरा हांव RTO मिनिस्टर भावीन कुदून सांगूं करता की तूं जे कॅमेरा जे बसयलेले आसा न्हू हे खंय खंय होणके पडलेले आहा खड्डे पडलेले आसा न्हू ते रस्त्याक मरे मातसो कॅमेरा घाल तूं यो नाल्यार आमी तुका अशें पोटाक धरून व्हरता. आनी रस्ते हे म्हापसा शहरा पुरती न्हू आमच्या गोंयान तुका आमी घडोवन दाखयता की लोकांची गाडयो कश्यो पिड्ड्यार जाता होणके खंय पडटात कित्याक लागून तुमी करिना हें म्हाका खबर ना. कॅमेरा बसोवन गोर गरिबांच्या बोल्सान जे 5,000 10,000 जे तुम्ही फायन घालता न्हू हे तुम्ही फायन घालणारे कोण रे. तुमकां आमी निवडून दिता हे रस्ते पयलीं तुमी सारखे करात आनी ट्रॅफिक पोलीस आनी RTO मिनिस्टर जे आसात तांकां हांव सांगूंक करता परत कितें सांगूंक करता की लोकांक मरे पयलीं रस्ते पयलीं सारखे करात. रस्त्याचेर खंय स्पीड ब्रेकर आसा न्हू ते सिग्नलाक ते स्पीड ब्रेकर आहा म्हणून ते सायन बोर्ड लायात. खड्डे जर फुडें जर आसा जाल्यार आमकां बोर्ड लावचे पडटले फुडें रस्त्याक होणके पडलेले आहा खड्ड्या पासून सावधान. खड्ड्या पासून सावधान म्हणजे PWD मिनिस्टर हेच्या पासून सावधान न्ही खड्ड्या पासून सावधान हे आमकां बोर्ड लावचे पडटले. कित्याक लागून हे आयज हेचे मत कशें मेळटले आनी हेचे निवडून येयल्या उपरांत तेजे पार्टीचो मनीस आपणा कडेन कशें हाडपाचे खंय सेटिंग करपाचें हितून ते मग्न आसा. गोंयच्या सरकाराक मुख्यमंत्र्याक सांगूंक करता म्हापसा शहरान तूं फाटल्या दिसांनी येयल्लो आनी तितून आमकां म्हापशेकारांक सांगलेलें की म्हापशान एकूय न्हू आख्या गोंयान एकूय खड्डो उरचो ना म्हणून. तर हे उरलेले खड्डे कशे तर हे आमकां कळपाक जाय न्ही. तुमी आयज एका पोटोस हे करपाक 12,000 15,000 12,000 15,000 तुमी आयज खर्च दाखयतात. कसलो एक खड्डो पुरपाक म्हणजे क्युबिक मिटराचे लेंथ वायज तुमी ते 12 ते 15,000 रुपया क्युबिक मिटरा पडल्यान खर्च कॉन्ट्रॅक्टाक तुमी दिता आनी आज पासून खड्डे तशेंच पडलेले आसा. हे म्हापसा शहरांतल्या म्हापशेच्या जे जाणकार जे लोक आसा न्हू तांकां सांगूंक करतात एक मातशें तुमी लोक निवडून दिल्लेले मनशांक कावन्सिलर जावं किंवा तुमच्या वांगडा जे हांगा जे मनीस निवडून दिल्लेले आहात तांकां मरे म्हापशांत मरे एक फेरफटका मारात तुमी आनी होणके खंय पडलेले आहात ते पळयात.